आणि तितून अरावंड आमचे कडेन 8 केसी रजिस्टर केल्ले आनी चडशे हाऊस ब्रेकिंग थेफ्ट HBT डे आनी नायट. सो हे केसीन आमी दोग जाणां अरेस्ट करून ताचे कडेन लॉट ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स आमी रिकवर केले तेंचे इन्स्टंट्सांनी. आनी तशेंच मागीर जशें आमी इंट्रोगेशन करता आसतना आमकां कळ्ळें की हितून आनी एकटो इनवॉल्व आसा म्हणून भुरगो. सो तो भुरग्याक आमी तेजे नेटवर्क तेजे वॉच धरून तेजे कडेन आमी फुडें तेकाय अरेस्ट केलो. सो तेजे कडेन अरेस्ट करून आमचे आनी तितून 2 केसी पेडणे पुलिसाचे आमी रजिस्टर केले, ते डिटेक्ट जाले. तितून गोल्ड ऑर्नामेंट मोस्टली मंगलसूत्र हे तेंच्यांनी चोरी केल्ले. सो ते आमी रिकवर केले. रिकवर करून तांकां आतां समथींग अरावंड आमकां एक आसा तो 42 ग्रॅम्साचो आमकां ऑर्नामेंट्स मेळ्ळा आनी रिकवर केला. आनी दुसरे केसीन आसा तो समथींग अरावंड 17.56 लॅक्साचो एक टोटल 2 केसींनी आमकां इनवॉल्वमेंट मेळटून आमी रिकवरी केला. आनी टोटल आतां आमचे रिकवरी ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स टील डेट हेज गॉन फॉर अप टू 71 lakhs 24,820 इतको जाला. आनी तरी आसतना ते केसींनी आमचे आनीक इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. सो आनीक फुडें हितून इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, तितून फुडें रिकवरी जावपाचे आनी चान्सीस आसा. सो अशें करून आमचे पेडणे पुलिसांनी स्पेशली आमचो PI आसा तो हलर्णकरान बरें काम केलें आनी आमचो दुसरे PI आसा हलर्णकर दोगांयनी बरें काम केलें. तशेंच तुकाराम चोडणकर आसा, मागीर आमचो नितीन हलर्णकर हो PI तेज्या डायरेक्शनाचेर तेंच्यांनी काम बरें केलें. आनीक आमचे फुडें मार्गदर्शन करपी आमकां आमचो SP हरीश मडगेकर आनी आमचे सुपिरियर ऑफिसर. सो हितून हे करून आमी लोकांचे खुबशे चोरये जे पेडणेन जाल्ले फॉर लास्ट 1 year हे ऑलमोस्ट आमी एवरी केस आमची जी चोरी जाल्या ती सगळे आमी डिटेक्ट केले. आनी फुडें तपास चालू आसा आनी तितून आमी आनीक डिटेक्शन करपाचें आसा. हो आतां केला हय, तो गोवनूच भुरगो नेटिव्ह तो महाराष्ट्रा रावतालो हांगा गोंयानूच खूप टायम जालो. सर म्हणजे आता तो दोग जाण जेन्ना मेळ्ळे त्याच केसीन हो आसा असो. हय, तो हो पयलीं आतां आमी धरला न्ही तिसरो. हो पयलीं ते दोग जाण मेळून काम करताले, चोरी करताले. स्कुटर घेवन सेम मोडस ऑपरंडी. आनी हो एका तेंच्यानी मागीर भायर काडलो आनी दुसरे दोग जाण जॉयन जाले. म्हणजे एकटो कॉमन उरलो, तिसरो आयलो. टोटल हितून 3च लोक आसा इनवॉल्वमेंट आनी तेंच्यांनी हें काम केलें. ओके सर. आतां अजून जे चोरी जाल्लेले कंप्लेंट्स बी कितें आसा तुमचे कडेन मे बी? आनी कंप्लेंट जशे लोक येता आनी आमकां तेजे कडेन रिकवरी मेळटा तेजे कडल्यान आनी ते आमी कनेक्ट करता तितून थोड्यांनी आतां 1-2 अशेय केस आसा की ते लोकांचे बायलांचे मंगळसूत्र गेल्लो घरांतल्यान. तेणें म्हणालें आपले कंप्लेंट ताणें दिवं नाशिल्लें. ताणें मागीर आतां कंप्लेंट दिला. आतां आमी January 1st कंप्लेंट घेतला आनी ते आमी तेजे रिकवरी केल्ले आसा. पयलीं रिकवरी केल्ले. आतां रिसंटली एक तुयेन कितें तरी चोरी जाल्ले म्हटल्यार तुमी तेच? हय, रिसंटली एक तुयेन चोरी जाल्ली. सो तितूनच्यान आमकां हितून फुडें आमकां सगळें कॉन्क्रीट हें मेळ्ळें आमकां हांकां धरपाक. अदरवायज एक केसी खूब मातशें हें आशिल्लें. टोटल ब्लायंड केस आसली, कंप्लीट ब्लायंड केस. कांयच आमकां मेळनाशिल्लें खंयसर काय. बट आमकां एक मागीर तुयेनच्या केसीन आमकां एक बरी लीड मेळ्ळी. ते केसीन आमी हे सगळे केसीस वर्कआवट केले. आमचे सगळे HBT केसीस आमचे पेडणे डिविजन जाल्ले ते आमी टोटली डिटेक्ट केले. आमचेय केले पेडणे पुलिसान आसा. तशेंच थोडे केसी आसा ते आमी मांद्रे पुलिसांनी बी रजिस्टर केले, ते आमचे डिटेक्ट केले. सर मोस्टली हे चोर केन्ना खंयचे टायम यूज करताले म्हणजे रातचे दीस? डे टायम करताले. चडशे आमची केसी आसा न्ही, फक्त एकूच केस आमची ती नायटीक जाल्ली. ओके सर. रेस्ट सगळे केसी आमचे डे टायम जाला. आतां आजून सुद्दां आमी टोटल 13 केसी आमी डिटेक्ट केल्या. ओके सर. जे पेडणे पुलिसान आनी मांद्रे पुलिसान रिपोर्ट केले. ओके सर. सो खुबशे हितून अडखळ आमकां CCTV आसत तर आमकां हेल्प खूब जाता पुलिसांक केसी आमकां वर्कआवट करपाक. आनीक तशेंच लोकांकूय मातसो धीर येता. आतां रिसंट एक केसीन म्हापसान जाले ते CCTVन ते केसी तांच्यांनी ते चोर पळयले थंयच्यान आनी ताका आवाज करतकूच थंयच्यान ते ही केस जावपाची बंद जाली. नाजाल्यार ती केस कालची केस जावपाची.
सर जर प्रत्येक आता पेडणे सिटी हा किंवा विलेज वाईज जर तेंच्यांनी जर एक्झीट आणि जे हे आसा एंट्री पॉयंटाक जर CCTV जर बसयत जाल्यार पोलिसांक किंवा बाकीचे हेंकां सुद्दां सगळ्यांक आमचे फूल सोसायटी सेफ उरले अशेंच लोकांक आनी आसा प्लस आमची सरपंच आनी विलेज पंचायतचे जितके सरपंच जाता तांकां आमी अपील करता तुमच्या माध्यमान जाता तितके तुमी CCTV लाया जशे वल्नरेबल पॉयंट मेनली जंक्शन्स मार्केट्स आनी अशे एरियाज आसा जे थंय लोक खूब फ्रिक्वेंटली मूव जाता थंय लायले इनकमींग आवटगोईंग समज कोण लोक येता जे कोण सस्पिशियस आसा ते आमकां धरपाक आनी तेंचेर वॉच दवरपाक आमकां बरें पडटलें. सर खुबशे जाग्यार सर खुबशे आसा आतां बस स्टँड ऑथॉरिटीज आसा न्ही तांचे हेड्स तेंच्यांनी मातशें लक्ष घालपाक जाय कित्याक हे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी समज ते लायतात तर ताका मेंटेनन्स करपाकूय तांकां तेंच्यांनी आपले एफर्ट्स घालपाक जाय व्हडले तांकां लागना व्हडलो खर्च कांय ना इधर लायलो तुमी ताका मेंटेन करपाक जाय मेंटेन करपाक समज प्रॉपरली टायम टू टायम ताका सर्विसींग केलें टायम टू टायम ताका ताजें कितें मेंटेनन्स केलो की तें बरें चलता कांय व्हडलें हें कशें ना. आतां आमचें पुलीस स्टेशन सगळे CCTV लायिल्ले आसा आनी ते वर्कींग कंडिशन आसा तितून काय हे जालें आमकां रोखडेंच मेळटा तें कितें आसा जाल्यार काडपाक बी डिटेल्स. आतां सद्या सर आमचे कडेन काय ना आमी तेंचे कडेन मागीर हेल्प घेता कोणाचो CCTV आसा ते हेल्प घेवन आमी तितून फुडें वता. ओके सर. तशेंच आमकां आनीक केस आसा